पूण सतत हांव तुमकां सांगतां, हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें, कित्याक हांव गेल्ले खरीत मजतदार तुमकां येवचो ना. हांव वचन जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशीं धाडटलों. तो येतच पातका विशयांत, निती विशयांत आनी निती फैसला विशयांत संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. सांजवंसो वांजेल 16 अध्याय 7 आनी 8 वड.
आत्म्या देवून ये, जीविताची जर जाऊन वाळून ये. पवित्र आत्म्या देवून ये, जीविताची जर जाऊन वाळून ये. जीविताची जर जाऊन वाळून